नमस्कार. गोवा दूरदर्शनच्या कला आविष्कार या कार्यावळीत हांव राजू भिकारो नायक तुमकां येवकार दितात. इश्टानो, ह्या कार्यावळीत हाच्या पयलीं आमी गोंयच्या जायत्या नामनेच्या कलाकारांक हांगा हाडून तांच्यो मुलाखती घेवन त्या मुलाखतीद्वारे तांचे कार्य आनी विचार जाणून घेतल्यात. आमकां सगळ्यांकूच खबर आसा, आमचें गोंय म्हळ्यार ही कलाकारांची खाण आसा. हांगच्या घराघरान, गांवागांवान आनी शारां कलाकार आसात, जे नाट्य कलाकार, भजनी कलाकार अशे वेगवेगळ्या कलेचे हे सगळे कलाकार असतात. आयज अशेच एक कलाकार, गोंयचे नामनेचे कलाकार, जेंच्यांनी गोंयभर, देशभर आनी देशा भायरूय नामना मेळोवन ह्या गोंयचें नांव व्हड केलां आनी आमच्या भारत देशाचेंय नांव व्हड केलां, ते आसात प्रदीप आनंद नायक. प्रदीप बाब, तुमकां येवकार. नमस्कार. प्रदीप नायक हांणी कलेचें क्षेत्र जें आसा तें नाटकांतल्यान सुरवात केलें. तातूंत मागीर ते तियात्रान गेले, फिल्मानूय काम करता. अशा तिनूय क्षेत्रांत ते काम करीत तांच्यांनी लोकां कडून प्रशंसा मेळयल्या, इनामां जोडल्यात आनी पुरस्कारूय मेळयल्यात. ही आतां पर्यंतची तांची वाटचाल आसा. हालींच तांकां गोंय सरकारच्या कला आनी संस्कृती खात्याचो कलावृद्धी हो पुरस्कारूय तांकां मेळिल्लो आसा. तर प्रदीप बाब, येदी व्हडली सगळी वाटचाल केल्या नंतर आयज तुमकां कितें दिसता? खरें सांगचें म्हणल्यार पयलीं नाच, मागीर एकांकिका, मागीर नाटक आनी मागीर तियात्र आनी मदीं फिल्मां अशी वाटचाल सुरू जाली. आनी सांगपाक चड उमेद जाता की ज्या प्रोडक्शनान हांव देंवलो त्या प्रोडक्शनान म्हाका भुमिका बऱ्यो मेळ्ळ्यो. त्या लेखकांनी आनी दिग्दर्शकांनी म्हाका बरो फुडें वचपा खातीर एक आदार दिलो आनी म्हज्यो जे भुमिका आसात त्यो म्हज्या ऑडियन्सान, प्रेक्षकांनी मानून घेतल्यो. हें सगळें क्रेडीट तांकां वता, लेखकांक वता, दिग्दर्शकाक वता आनी म्हाज्या ऑडियन्साक वता. तर नाटक, तियात्र ह्या बरोबर तुमी जायते म्हाका 17-18 फिल्मांनी काम केल्या. तर ह्या फिल्मांतले बरे वायट अशे अनुभव कितें आहा तुमचे? फिल्मांचें सांगचें जाल्यार पयलीं कोंकणी फिल्मांनी केलो रोल, मागीर मराठी फिल्मांनी केलं, हिंदी फिल्मांनी केलं, आनीक कोंकणी फिल्मांनी चडशे मेजर रोल मेळ्ळे म्हाका. आनी नाटकांतल्या किंवा तियात्रांतल्या भशेनूच तेय रोल म्हज्या ऑडियन्सान खूब मानून घेतले. तुमचो एक पाद्रीक नांव ना हय असो एक बरोच कोंकणी फिल्म गाजलो. तर त्या फिल्मा बद्दल तुमकां कितें सांगपाचें दिसता? पाद्रीक नांव ना ह्या फिल्माच्या ऑडिशनाक जेन्ना हांव गेलो तेन्ना तेंच्यांनी म्हाका भुमिका दिली आनी पाद्रीचो रोल आसा. सो म्हाका आवडलें म्हणजे पाद्रीचो रोल. हांव एक हिंदू जावन म्हाका, कित्याक त्या पयलीं हांवें 2-3 रोल पाद्रीचे केल्ले, तियात्रांनी केल्ले. एका जाग्यार वेर्णा जाल्यार म्हाका वेर्णा एक फादर आसलो, ताणें म्हाका आफोवन येलो, तूं पाद्री जावपाक बीन गेल्लो, मदींच सोडलें, अशें म्हाका प्रश्न केलो. तेन्ना आमचो ड्रमर आसलो जेवियर पाकलो म्हणून, ताणें सांगलें, फादर तो हिंदू, तो पाद्री सांग म्हणून. तेन्ना तेणी म्हाका सांगलें, तुमचे आमचे बारीक बारीक टिप्स जे आसात ते तुवें खंयच्यान मेळयले? म्हणल्यार हांव जेन्ना म्हाका रोल येता तेन्ना तो मनीस, आतां पाद्रीचो रोल आहा म्हणटकूच पाद्री कसो आसता, कसो उलयता, तेचे एक्सप्रेशन्स कशे आसता, हेचेर हांव बारीकसाणेन नदर दवरता. मिसाकूय वयता आनी तेचे मुवमेंट कशे आसता तेचेरूय नदर दवरता. आनी तो रोल पाद्रीक नांव ना पिक्चरान ताका 2 शेड्स आसल्यो, एक पयली पाद्री आनी मागीर तेचेर खूब अत्याचार जाता, मागीर तो ते फेस करीत आपलें जिवन जगता. तें पिक्चर खूब लोकांक आवडलें. तशेंच कॉमेडियन आगुस्तिनाचें आनी एक पिक्चर आसलें, ओल्ड एज होम आसा, ओल्ड एज होम, तो त्या फिल्मान म्हाका बरो रोल मेळ्ळो. ओके. प्रदीप बाबू असो भाग्यवान मनीस आसा की आमच्या इफ्फीन 2009 सालान तब्बल तेजे 6 पिक्चरां आसलीं ते एकाच इफ्फीन 2009 सालांतल्या. तर हें तेन्ना तुजें फिलींग कशें आशिल्लें? खरें सांगचें म्हणल्यार इतली फिल्मां आसा म्हणून त्या वर्सा 2009 म्हाका खबर नासली. म्हाका प्रेसांच्यान फोन येयलो रातचो, प्रदीप बाब तुजो फोटो जाय आमकां, मातसो धाड, खंयच्यान कसो कितें मेळपाक मेळटलो. तेन्ना हांवें म्हणलें कित्याक? तेन्ना तेणी सांगलें, ना तूं फाल्यां आमचो पेपर वाच, मागीर तुका कित्याक तें कळटलें. आनी मागीर थोड्या वेळान परत तेजो फोन येयलो, आमकां फोटो मेळ्ळो म्हणून. आनी दुसरे दिसा त्या पेपराचेर बातमी येयल्ली की ह्या वर्सा प्रदीप नायक यांचे 6 तेणें अभिनय केले 6 फिल्म पिक्चरां ह्या इफ्फीक आसात. आनी तो दुसरो कोण न्हू, राजू नायक, तरुण भारतांच्यान तेणें म्हाका फोन केलो.
प्रदीप, तुवें नाटकान काम केलें, नाटकांसून तियात्रान काम केलें, फिल्मांनी काम केलें, ह्या 3 क्षेत्रांत तूं काम करता आसतना तुका तातूंत वेगळेपण अशें कितें दिसता? नाटक, तियात्र आनी फिल्म हितून वेगळेपण अशें कितें दिसता? फिल्मान थोडेशें वेगळेपण आसा, पण नाटकान आनी तियात्रान फक्त कितें आहा, तुजे कडेन ती भाशा जमली की तूं गेलो मुखार, तुका तो प्रॉब्लम ना. जेन्ना कोंकणी आमी नाटक करता तेन्ना बरी कोंकणी आसपाक जाय, मराठी नाटक करता तेन्ना मराठी भाशा आमची बरी आसपाक जाय, आनी तियात्रान आमी काम करता तेन्ना तियात्रान आतां हिंदू कॅरेक्टर कोणाक मेळ्ळो जाल्यार तो हिंदू भाशेन उलयतलो, पूण हांवें चडशे कॅरेक्टर केल्या ते सगळे कॅथलीक कॅरेक्टर केले. हे तुजें खाशेलेपण आसा. तियात्रान सुद्दां तुवें कॅथलीक कॅरेक्टर डेवलप केल्या. आनी हेजे श्रेय म्हाजे कांय पयलीं सुरवातीक जेन्ना हांवें केलें तेन्ना म्हाका हांव कॅथलीक फ्रेंडां हे प्रोनावन्स कसो करप शब्द, हो प्रोनावन्स कसो करप, हे वाक्य कशें घेवप, हें तेंच्यांनी म्हाका खुबश्या वेळार सांगलें. आनी मागीर ऑडियन्सान म्हाका खूब आपलो कसो मानून घेतलो. आतांच पासून म्हाका कितले कडेन खंय वयता तेन्ना खूब जाण अशें म्हणजे आपलेपणान हडकितात. बरोबर. पण ही 3 फॉर्मां आसा. एक नाटक वेगळे फॉर्म, तियात्र वेगळे फॉर्म आनी फिल्म वेगळे फॉर्म. तर ह्या 3 फॉर्मान तूं काम करता आसतना तुका उमेद चड खंयच्या फॉर्मान काम करपाक मेळटा? खरें म्हणल्यार प्रत्येक फॉर्मान म्हाका उमेद मेळटात, कित्याक आमी जेन्ना एक रोल करता तेन्ना त्या रोलाक न्याय दिवप हो एक आर्टिस्ट म्हणून म्हजो प्रयत्न आसता आनी आसपाक जाय. आनीक आतां जेन्ना तियात्रान हांव येयलो तेन्ना नाटका खातीर कला अकादमीचें रंगमेळन बीन आसलो, तेंच्यान हांव नाटका खातीर हांव गोंयान भोंवलो, गोंया भायर भोंवलो. पूण तियात्रान जेन्ना हांव पावलो तेन्ना हांव दुबय, बॅरीन, कतार, मस्कत, लंडन हांगासर पावलो. त्या ऑडियन्सांनी म्हाका आपलोसो करून घेतलो. तूं नाटकांसून जेन्ना तियात्रान वचपाक लागलो तेन्ना तुका कितें अडचण बी आयली थंय येवपाक लागली? त्रास जाणवलो बी असो कितें? ना ना, कित्याक त्या पयलीं हांव जेन्ना 10वी करून हांगा घरा येयल्लो, म्हणजे म्हाज्या मोरजेसून मामागेरसून हांव घरा येयल्लो तेन्ना आमच्या गांवचे एक भुरगे तियात्र करताले तेन्ना तेंच्यांनी म्हाका आपोवन व्हरून तेंचे तियात्रान हें करूंक रोल करूंक लायल्लो. तेन्ना म्हाका तशें हें जावंक ना. पयलीं पासून तुजो तियात्रा कडेन लागचो संबंध हेका कारण आमचो ज्येश्ठ लेखक, श्रेश्ठ लेखक आज आमचे मदीं ना, ताका देवान एक बरें स्वर्गाचें सूख फावो करूं म्हणटा हांव, विष्णू सुर्या. विष्णू. तेणें एक हें बरयलें, नाटक बरयलें तेणें, पुन्हा एकदा. तितून एक सावथाचो पॉलिटिशियन, नॉर्थाचो पॉलिटिशियन, आनी म्हाका तेणें एक फ्रिडम फायटराचो रोल दिल्लो. आनी तांकां बेज जाय आसली त्या हेका रोलाक. म्हाजे कडेन बेज येनासली आनी म्हाजे बरोबर अजीत कामत आसलो. अजीत कामताक म्हणलें कितें, तूं तो रोल कर फ्रिडम फायटराचो, हांव हो रोल करता. आनी त्या प्रमाणे आमी उलयले. थोडेच दीस आसले नाटकाक, 8-10 दीस. तेन्ना दोगूय तापले. श्रीधर कामत बांबोळकर डायरेक्टर. तेन्ना हें जावचें ना. हांवें म्हणलें भाई आमी आमच्या फाल्यांच्यान लीव घालता दोगूय जाण. दोगांयकूय एकामेकाचे रोल आवडले. आनी खरें म्हणल्यार तेणें तो रोल बरो केलो, हांवें म्हजो रोल बरो केलो, नेपोलियन. आनीक आमकां दोगांयकूय अखिल भारतीय मराठी नाट्य परिशदेचे पुरस्कार मेळ्ळे. बरोबर. आनी मागीर विष्णू सुर्याबागान 3 पैशाचो तियात्र, कला अकादमीचे तितून म्हाका तेणें तो रोल दिलो. आनी मागीर म्हाका कला अकादमी कॉम्पिटिशनाक आपोवणी येवपाक लागली. प्रदीप बाब, तुवें तियात्राच्या निमतान देशांतल्या जगांतल्या बऱ्याच देशांनी भोंवडी केल्या तियात्राच्या निमतान. म्हाका खबर आसा बहरेनान गेला, कताराक गेला, दुबय गेला, मस्कत गेला, तर आनी देशांनी तूं कुवेत गेला. तर ह्या देशांनी जेन्ना तूं वचून तियात्र सादर करता तेन्ना तुजो थंयचो अनुभव कितें आसता? खूब बरो. म्हाका एक अभिमान दिसता की ऑडियन्स येतात आनी आपलेपणान म्हणजे हात दिता, प्रदीप बाब हांव येयलो, तूं हें केलो. आनी आतां तर म्हाजे इतले अशे ह्या फिल्डान फ्रेंड जाले जे परदेशान आसात, आनी हांवूय तांकां कितें तरी म्हाजे कडेन कितें जाता तें घेवन वयता, तेवूय म्हाका दितात. आनी हे दिवपाक घेवपा परस मदीं एक आमची दिवाळी आसत, चवथ आसत, ते म्हाका विश करतात, म्हाजे बर्थडेक विश करतात, हांव तांकां नातालांक विश करता. सो एक प्रकारचें एक नातें, एक बंद अशें आमचे मदीं निर्माण जाल्लें आसा. तें म्हाका तें म्हणजे तियात्राक लागून म्हाका मेळ्ळें अशें म्हाका दिसता. आनी त्या खातीर हांव म्हजे जे ऑडियन्स आसात तांचो खूब उपकारी. फाटलीच एक स्टोरी सांगता. फाटीं गेल्या जुलयान हांव गेल्लो तेन्ना एके कडेन तियात्र जाल्या नंतर आमकां जेवणाची वेवस्था केल्ली. जेवण केलें थंयसर एकली बायल येयली, बाबा तुका कितल्या वर्सांनी पयलो लायव्ह, हय आपल्याक चेड्यान हांगा हाडलो म्हणपाक लागली. आनी आपूण घरा कडेन आसता आनी तो आपल्याक सगळें तुजें तियात्र कितें करता तितलें युट्यूबाचेर दाखयतालो, पूण आपल्याक तुका पळोवंक जाय आसलो. आयज तुका हांव पळयलो बाबा, आपल्याक खूब बरें दिसलें. आनी म्हाका घट धरून ती रडपाक लागली. आनी तेन्ना म्हाकाय खूब फील जालें. एक्चुली ती म्हाजी कोण न्हू, ती खंयची कितें हांवूय नकळो, नॉर्थाची, सावथाची, खंयच्या गांवची. पण ती बायल रडली आनी सांगूंक लागली की तूं बरें काम करता. ही असली सर्टिफिकेट आनी कोणाक म्हणजे तियात्रा मुळे तुका गोंयकार भाव जे गोंया भायर आसा तेंच्याशी तुजे रिलेशन नातेबंद निर्माण जाले.
आता सध्या खंयचो तियात्र करतात? आतां आमी तुजो गॉडफादर हो तियात्र हालींच जालो, तितून आमी गोंयचे 5च कलाकार आसले, बाकीचे सगळे कलाकार थंयसरले आसले लंडनचे. तेन्ना पळय 5 शो जाले, पयलीं 3 आसले, मागीर 4, मागीर 5 जाले, हावसफूल 5य हावसफूल जाले. सो तो तियात्र हांवें घेतल्या कारणान हांगासर आनी हांवें तियात्र घेवं ना, कित्याक म्हाका थंय रिहर्सलीक लागून पयलीं वचपाक जाय आसलें. आमचे थंय वचून रिहर्सल करून हय, तर कित्याक थंयसरले सगळे तियात्र आर्टिस्ट सादर केलो. ना जाल्यार आमी 8 दिसांक वयता आनी येता, पण हे फावटी हांव जवळ जवळ 17-18 दीस उरलो. हरशीं हांगा तियात्र तयार करून ते तियात्र ते मागयता. मागयताले. तुजी नाटकांतली एंट्री कशी जाली? नाटकांतली एंट्री सांगपाचें म्हणल्यार हांव ल्हान आसतना हांव एक्सिडेंटल स्टेज आर्टिस्ट म्हणूंक जाता. अपघातान पावल्लो मनीस. खरें सांगचें म्हणल्यार हांव जेन्ना म्हाजो जल्म मोर्जी जालो आईच्या घरांत, थंय आजो म्हजो आसलो तो बरो डायरेक्टर आसलो. तो बरें स्कुलाचे गॅदरिंगाचे पासून रिहर्सली तो घरा घेतालो. तेन्ना हांव ल्हान आसतना म्हाका हांगासर हाडलेलो आनी आमच्या घराक तेकोन करमळे बालवाडी चलताली. थंय गुलाबताई म्हणून एक आसली आनी तेंचे भुरग्यांचो डान्स आसलो तो करमळे देवळान आसलो कमलावतीच्या, आनी मागीर आकाशवाणीचेर जावपाचो आसलो. तेन्ना तो एकलो भुरग्या कडेन तिका आवडना जालें कितें, मागीर म्हाका उबो केलो थंय. कितें तो बरो नाचलो काय कितें म्हाका सारकी याद ना, आनी म्हाका उबो केलो आनी हांव 4 वर्साचो आसतना स्टेजीर चडलो. मागीर तेज्या नंतर मागीर शाळेची गॅदरिंगां हें तें आनी फूल लेंथ नाटकां हांव करमळे 1982 SSC जाल्या नंतर. त्याच्या नंतर कला अकादमीशी संबंध आयलो. हय, रिपर्टरी. मागीर तेज्या पयलीं स्पर्धेक कामां केलीं. हय, स्पर्धेचे पयलें नाटक आनी पयलो बेस्ट उत्कृश्ट अभिनयाक ठरिल्ले आशिल्ले प्रदीप आनंद नायक. तेन्ना ते सगळे क्रेडीट म्हाज्या ऑडियन्साक आनी ज्या परिक्षकांनी परिक्षण केलें तांकां. गोंयची रंगभुमी आनी प्रदीप आनंद नायक हे एक समीकरणच कशें जाल्लें आसा. देव बरें करूं. तर नाटकांसून अचानक तियात्रान पावलो. नाटक आनी तियात्र हेच्या मदलो टर्निंग पॉयंट कितें आसलो? टर्निंग पॉयंट होच जो विष्णूक लागून जालें तें. विष्णू वाघान पुन्हा एकदा नाटक बरयलें. त्यानंतर मागीर 3 पयशाचो तियात्र जालो. 3 पयशाचो तियात्र कांय तियात्रिस्टांनी पळयलो आनी त्यानंतर मागीर म्हाका एकलो विचारपाक येयलो की तियात्रान आपले रोल करता काय म्हणून. आनी हांवें तो रोल एक्सेप्ट केलो आनी पयलोच रोल पयल्याच हेका म्हाका तियात्रान बेस्ट एक्टर फर्स्ट मेळ्ळो. फर्स्ट तियात्राक बेस्ट एक्टर म्हणजे जे नाटकान आसलें तेच फुडें चालू उरलें. तुवें पुस्तकय पळयलां, परिचीच गजाल म्हणून एक पुस्तक, आनी बरें पुस्तक आहा तें हांवें वाचलां पुस्तक तें. हें पुस्तक सगळे म्हाजे एक्सपिरियन्स, सगळे रियल अनुभव आसा तुजे सगळे ते, आनी ते अनुभव म्हाका दिसता एक ल्हानपणा पासूनचे सगळे तातूंत अनुभव आसा. आनी हेका कारण म्हजो मित्र जवाहर बर्वे. जवाहर बर्वे. तो तेन्ना सुनापरान्ताक काम करतालो. मागीर ताणें एक दीस म्हाका विचारलें, तूं एकलोच हिंदू, बाकीचे क्रिस्तांव, तेन्ना तुजें तेंचे टिमी बरोबर जाता कशें? तुका रिस्पॉन्स कसो मेळटा? बरोबर. एकदम बेश्टे उलयता हांवें म्हणलें खूब बरें मेळटा. मागीर जेवणा खाणाचें सांगतात ते म्हणलें हें घेवं नाका, हें घे जावं कितें आहा तें. आनी बाकीचें म्हणलें म्हाका तें खूब हें करता. न तूं आतां फाटीं दुबय वचून, तेन्ना दुबय गेलो, तेचेर एक बरय न्हू रायटअप. मागीर हांवें तो रायटअप बरयलो. आनी सुनापरान्ताक वाचपी क्रिस्तांवूय आसात थोडे, पेडण्या काणकोण. हय, ते खूब जाणांचे म्हाका फोन येयले की बरें बरयलां तुवें म्हणून. मागीर जवाहर म्हाका म्हणपाक लागलो आनीक बरय. आनीक म्हणलें म्हाजे कडेन कांय ना, आनी कितें बरोवं. म्हाका म्हणपाक लागलो कितें तरी बरय रे. मागीर सगळे आदल्यो यादी उगडास केल्यो आनी एक तर स्तंभलेखनूच कशें जालें तें म्हाजें. आनी तें मागीर पुस्तक रुपान हाडपा खातीर कारण आमचो हो भिकू बोमी नायक. ताणें म्हाका सांगलें की हें पुस्तक रुपान येत जाल्यार बरें जातलें म्हणून. हांवें म्हणलें म्हाका ती कांय खबर ना, आपूण करता सगळें. भिकू बाब हे मनीसच व्यक्तिमत्व अशें आसा की ते जायत्या नवे लेखक घडोवपाचो तांचो प्रयत्न सुरू आसता. गेल्या अनेक वर्सां पासून ते तो प्रयत्न करीत आसा. पूण म्हाका हांव हितून म्हणटा म्हणजे म्हाका एक लेखक केलो तेणें. अशें खूब जाणांक ताणें लेखक म्हणून फुडें हाडल्या. पूण म्हाका म्हाजो एक प्रश्न आसा की ताज्या उपरांत दुसरें तिसरें पुस्तक कित्याक आयलें ना? अजून तसो प्रयत्न केलो ना, पूण विचार आसा मनांत. म्हाका दिसता एक तियात्राच्या अनुभवाचेरूच एक पुस्तक येवं शकता. आनी तियात्रांतल्यो कांय गजाली त्या पुस्तकान आसा. आनी हांव कित्याक म्हणटा खबर आहा की आतां आमचे मित्र मंडळी सुद्दां प्रदीप जेन्ना तियात्रान काम करता म्हणटा तेन्ना प्रत्येकाक उत्सुकता आसता, प्रदीप कशें एडजस्ट करून घेता आसतलो काय ते. जशें जवाहर बाबान तुका म्हटलें तशें एक म्हणटा तें एक आयल्यार बरें अशें दिसता म्हाका एक पुस्तक रुपान. तर त्या पुस्तकाक तुका म्हाज्यो शुभेच्छा. देव बरें करूं. इश्टानो, आमी सगळ्यांनी पळयलो कोरोना हा काळ असो आसलो की त्या काळान आमी आमच्या कांय लोकांक वगडून बसले, कांय लोक गेले, कांय लोक आजारी आसा आनी उरिल्ले सगळे जे आसा जगल्या मागल्या ते सगळे आमी आयज हांगा आसा.
तर ह्या कोरोना काळान आमी पत्रकार म्हणून फिल्डाचेर काम करताले, तसो प्रदीप बाबूय तूंय काम करतालो कोरोना काळाचेर, हांवेनूय पळयला. तर तो अनुभव तुजो कसो आसलो? हांव आर्ट एंड कल्चरान आसतना म्हणजे आतां आसा थंय एक दीस नांवां येयलीं कलेक्टर ऑफिसांतल्यान, तितून म्हाजें नांव आसलें. म्हणटकूच कोवीड म्हणटकूच मातशे सगळे जाण भिताले. हांव गेलो, मागीर म्हाका म्हणपाक लागले अशें अशें आहा, मागीर तूं मातशें कितें करतलो. सो हांवें जबाबदारी घेतली अवेरनेसाची. हांव म्हणटा कितें बरोवन दिता, घोशणा बरोवन दिता, पद बरोवन दिता किंवा लोकांक, आनी म्हाका फूल उत्तर गोवाची जबाबदारी दिली. उत्तर गोवा एका तालुक्यान हांव एक आठवडो काम करतालो आनी तेन्ना हांव भोंवतालो. मागीर सगळें रिकॉर्डिंग केलें, सगळें म्युजीक घातलें तेका आनी बरें वेवस्थीत करून हांवें तें घातलें. आनी मागीर तें वाजप थंयसर आनी लोकांक अनावन्स करून सांगप. कांय कडेन 2-3 कडेन म्हाका खूब म्हणजे लोक मारपाकूय येयले. हय, म्हणजे तुमी हांगासर हें करता, सरकार हें करिना, सरकार बाबा रे म्हटलें सरकार कितें करता तें हांव नकळो. बरोबर. सरकार आपले कडेन जाता तें करता, पूण म्हाका एक धाडला तुमी अननेसेसरी भायर सरचे न्हू, तुमी तेतून दुयेंत पडचे न्हू, हेच्या खातीर म्हाका धाडला म्हटलें. एकी कडेन तर अशें जाल्लें की थंय एक मदींच घर आसलें, तेज्या घरान पेशंट पॉझिटिव्ह 2 जाण, आनी सरावंडींग घरवाले म्हणटा तांकां गांवा भायर धाड, आमकां नाका तें. तेन्ना म्हाका मामलेदार म्हणपाक लागलो अशें जालां, आमी पुलीस फोर्स. हांवें म्हटलें ना सर, गरज ना, हांव येता. गेलो हांव आनी सांगलें तांकां की आयज तुमी आनी तुमचे शेजारी बरोबर आसा. ह्या मनशाक जर तुमी घरांतलो म्हणजे गांवांतलो भायर दवरलो, तेची भुरगीं, तेंची भुरगीं सगळीं तुमची एक तेंची दुश्मनी निर्माण जातली. आनी आतां तुमकां पावतले तुमचे सोयरे धायरे मागीर पावतले, दोतोर मागीर पावतलो, पूण पयलीं पावतलो तो तुमचो शेजारी पावतलो. तेन्ना तुमी ताका आयज पावपाची गरज आसा. आनी तांकां तें खूब पटलें. आनी मागीर तेंच्यान सांगलें मातशें तांकां अशें करूंक लाय, तशें करून आमी तें सगळें करून घेतलें. म्हणजे खरोच हो कोरोना काळ कितलो वायट आसलो. म्हणजे ज्यो घटना ज्यो घडल्यो, ज्यो वायट दुख्खी घटना सांगात तितल्यो कमीच आसा. आनी मनीसय त्या मनीसकाय थोडी मनीसपणान बरेच म्हणजे कितें जाता, एक टेन्शन येयलें म्हणटकूच मनशाची तकली विचार करपाची शक्त कमी जाता. पूण म्हाका बरें दिसता, तेन्नाय दिसतालें आनी आतांय दिसता, जेंकां शरिराक कोरोना जालो पळय ते कोरोनासून बरे जावन पावले, भायर सरले थोडे. पूण जेंच्या मनाक कोरोना जालो पळय तेन्ना तो अजूनय उरला कोरोना. मनाक बऱ्याच जाणांचो कोरोना जालो, शरिरापेक्षा मनाक खूब जाणांक कोरोना जालो अशें त्या वेळार दिसपाक लागलें. म्हणून हे वायट प्रसंग सगळे आयले. त्या वेळार म्हाका म्हणजे तियात्रान गेल्ल्या कारणान खुबशे क्रिस्ती धर्मगुरू पाद्री जे आसात तेय म्हाका मानतात तियात्रान. तेन्ना फादर रिचर्ड जो आतां सांताक्रूज आसा, तेणें म्हाका फोन करून सांगलें, फादर म्हणलें म्हाका भंय दिसता कोवीड ड्युटी करपाक. तेन्ना पयलीं म्हाजे बायलेन सांगलें आमी शॉपार वयतले, शॉपारूय लोक येतले, कितें जावपाचें जाल्यार थंयसरूय जातलें, जावपाचें ना जाल्यार देव पळयतलो. मागीर फादरान म्हाका फोन करून सांगलें की प्रदीप बाब, तूं ड्युटी कर. जो मनीस लोकांची सेवा करता तेची सेवा देव करता. सारकें तें फादराचें सारकें. म्हणजे इतलो कोरोना काळ वायट आसलो तो. प्रदीप बाब, गोंय सरकारचें कला आनी संस्कृती खातें जें आसा त्या खात्यान प्रदीप हो एक बरो मनमेळावू मनीस म्हणून सगळे कडेन फामाद आसा. म्हणजे तें खातें पणजे जरी आसलो तरी त्या खात्यांतलो प्रदीप हो आख्ख्या गोंयभर फामाद जाल्लो आसा. पेडण्या पासून काणकोणा फामाद जालो. एक बरो मनीस, मनमेळावू मनीस. तोच मनीस तियात्र करता, तोच मनीस नाटकान आसता आनी तोच मनीस फिल्मानूय आसता. आनी हें सगळें करता करता ताका गोंया भायर देशान वचचो पडटा, देशा भायर जगानूय वचचो पडटा. तर हे सगळो ताळमेळ कसो घालता तूं? खरें सांगचें म्हणल्यार म्हाजे चडशे जी लीव आसता त्यो हांगासरूच सोंपता. हय. आनी दुसरी गजाल म्हाजें एक हांव नकळो म्हाजें एक अशें मत की तुजे कडेन कितें हेल्प करूंक जाता जाल्यार ती कोणाकूय करची. आमचे तियात्रिस्ट आसात, थोडे जाणटे तियात्रिस्ट आसात, तेंचे कितें सर्टिफिकेट आसा आनी कितें आसा ते फोन करतात जावं कितें करतात, हांव सांगता तांकां. सो नाटकांतलो कोणी मनीस आसा की हांव दोनूय फिल्डांनी काम केलां म्हणटकूच तुजे कडेन जाता म्हणून तुका कोणी फोन करता आनी आपले कडेन जाता जाल्यार तें मुजरत करचें. कित्याक आयज तुका गरज तेंची नासत, पूण फाल्यां तुका तेंची गरज पडूंक शकता. खात्यांतल्या लोकां कडसून तुका कशें सहकार्य? खूब बरें इन्क्लुडींग आमचे आतां म्हाजे सहकारी आसत, म्हाजो डायरेक्टर आसत, मिनिस्टर आसत. कित्याक कांय वेळार आतां हांव गेल्लो तेन्ना 18-19 दीस इतले दीस लंडन रावलो, लीव घेवन गेलो, पूण ती लीव दिवपाक किंवा म्हाका प्रोत्साहीत करपाक म्हाका तेंच्यांनी केन्ना फाटीं व्हरलो ना. त्या खातीर हांव म्हाजे सगळे सहकारी कर्मचारी जे आसात, म्हाजे अधिकारी आनी आमचे मंत्री गोविंद गावडे हांचो सदांच उपकारान आसतलो. कारण आमच्या गोंयचें नांव तूं व्हड करता न्ही, म्हणून तुका सगळ्यांनी सहकार्य करूंकूच जाय आसता. प्रदीप बाब, तियात्र जालें, नाटक जालें, फिल्माय जालो, कलाकार जालो, पूण तुजें आनी एक वेगळें
वेगळेपण आसा अशें की तूं बरो एक सूत्रदेवेदक, एक बरो अँकर म्हणूनय गोंयच्या लोकांक लोक वळखतात तुका. तर तातूंतलो अणभव कसो आसता तुजो? म्हणजे सूत्रसंचालन एक अशें म्हणजे नाटकान आसा म्हणटा करुया एक हळू. पण आतां कितें करता हांव, म्हाका जेन्ना कोणाचें येता सूत्रसंचालनाचें तेन्ना म्हाका एक 2 वरां तरी वयतात म्हाका प्रिपेर जावपाक. एटलिस्ट नाजाल्यार 1 वर तरी वयतात. एकदां लास्ट मुमेंट करचें पडटा ती वेगळी गजाल. पूण कांय कडेन खुबशे वेगळे अणभव येतात की कांय वेळार कितें जाता, एखादो थंयसरलो लोकप्रतिनिधी आसता तो माचयेर बसल्या नंतर तो पळयता आनीक कोण तरी आहा वो कोण तरी आहा, आनी एकदां म्हाका जालां अशें, आनी तो आपयत रावलो वयर सगळ्यांक. हो मिनिस्टर जो आसा तो आपयत रावलो वयर. आनीक म्हाका तेंची नांवां खबर ना, एकल्या नांवां दिता, मागीर फुलां बिलां दिलीं, आनी त्या गडबडीन अशें जालें की त्या मिनिस्टराचें नांव घेवपाक हांव विसरलो. हय. आनी मागीर तेजे PS आसलो बरोबर, तो म्हाका म्हणपाक लागलो फुलां दिवं ना. हय. हांवें कितें केलें, ताका सगळ्यान लास्ट दवरलो. कित्याक ती संस्था घडपाक, तें काम करपाक तो तेंचो पांय आसलो हें हांव जाणासलो. म्हणजे फावंडर तो आसलो. आनी मागीर हांवें कितें केलें, सगळ्यांक दिलें. आनी हो जो कार्यक्रम आमी आज जितले नेटान पळयतात, कित्याक इतल्यो एक्टिविटीज हांगासर जाता, हे एक्टिविटीज सुरू करपी, आपल्या बोल्सांतले पयशे घालून सुरू करपी 4-5 लोक आसले. आनी तितूंतलो एकलो मनीस तो एक. आनी तेन्ना ताका दिलो. मागीर तेन्ना म्हाका सोंपल्या उपरांत मिनिस्टरान म्हाका घट्ट यांक मारली, आपूण जाणासलो तूं वेगळें कितें तें करपाक सांग. सूत्रसंचालनाचें अशें तुका अशें दिसता की खंयचे एक मोठ्या कार्यक्रमांतली तुका सूत्रसंचालन आतां पर्यंत करपाक मेळ्ळी अशी? खुबशीं म्हणजे गोंयांत हांवें खुबशीं केल्या. म्हणजे गोंयची आसली, एखादी बारीक कोणाचें पुस्तक प्रकाशन आसत, किंवा राज्य पातळी वयले कसले फंक्शन आसत, इवन आमचे डिपार्टमेंटाची स्टेट लेवल आसत, मागीर वेगवेगळी दुसरी आमची खातीं आसात गोवा गव्हर्मेंटाची, थंयसरूय ते म्हाका आपयतात. तूं नाटकान पावलो ताजें श्रेय कोणाक दिता तूं? म्हजो आजो पांडुरंग कृष्ण कुणबी मयेकर, आईचो बाबा. तो एक बरो डायरेक्टर आसलो. आनीक सत सांगपाचें म्हणल्यार पयलीं तेजी पेपराची एजन्सी आसली. हांव शाळेक पयलीं पेपर घालतालो सगळ्यांक. सकाळीं उठून पयलीं वयतालो मोरजी खिंड म्हणून आसा, थंयसर वचप, पेपरवालो पेपर दितालो, ते लागींचे पेपर हांव दितालो. मागीर घरा येतालो, च्या पिवन मागीर स्कुलाक वयतालो. आनी आजो आसलो तो घरा कडेन ते पेपर येयल्या नंतर ते सगळे उरता ते पेपर म्हाका वाचूंक लायतालो. तुजे कडून वाचून घेतालो. आनी तेणें म्हाका सांगलें की आयजूय म्हाका तें पडटा की ऑडियन्सान 5 ते 10 लायनी आसात ते तुजें एक्सप्रेशन पळयतात. त्याच्या नंतरचे लोक तुजे मातशें कितें तरी वायड एक्सप्रेशन पळयतात, म्हणजे मारले थापड बीन तशें. आनी बाकीचे सगळे लोक तुज्या त्या भाशणाचेर कान दवरून आसतात. तेन्ना तेंच्या कानाक तूं सॅटिस्फायड करतलो जाल्यार तूं खरो आर्टिस्ट. म्हणजे 3 गोश्टी तुवें सारके बेजीक तेणें म्हाका शिकयले. बेजीक गोश्टी तुका तेणी. आनी ताका इवन तो म्हाका वाचता आसतना कशें वाक्य कशें आहा, हांव पणजे वयता, हांव खंय वयता, पणजे. कोणाक स्ट्रेस करतलो? पणजे. हांव पणजे भाजी हाडूंक वयता, भाजी. म्हणजे ते म्हाका तेणें म्हणजे म्हाजें शाब्दीक जें आसा न्हू वाचन, शाब्दीक अभिनय, तेज्या बाबतींत तेणें म्हाका खूब सांगलें. आनी मागीर म्हाका खुबशे बरे डायरेक्टर मेळत गेले. रंगमेळान रिपर्टरीनूय खुबशे गोंया भायले डायरेक्टर, प्रतिश्ठीत डायरेक्टर मेळ्ळे. रंगमेळान तेन्ना भायले बरेच प्रतिश्ठीत आसताले न्ही, आनी जे विजिटींग लेक्चररूय आसताले, बरे मोठे लोक आसताले. तर फिल्मान पावलो ताजें श्रेय कोणाक दिता? फिल्मान पुंडलीक नायकाचें दौलत फिल्म आसलें, ती म्हाका वळखताली. तेणे एक बारीक रोल आसलेलो, पूण मागीर तो व्हडलो जालो रोल त्या पिक्चरान. म्हणजे तो पुंडलीक नायक आनी मागीर ज्योती कुंकळकर हांच्यांनी हें केलो. कोंकणी फिल्मांनी रोल करता आसतना तुका कितें वेगळेपण जाणवता अशें? फिल्मांनी कितें जाता की नाटकान मातशी वास्ट एक्टींग आसता, वास्ट एक्सप्रेशन आसता. थंयसर खूब आमी कंट्रोल दवरचो पडटा. आपल्या अभिनय, फेस एक्सप्रेशन आसत, जावं डायलॉग हें आसत. आतां तूं डबिंग जाता, कांय कडेन डबिंगूय बंद जाता आतां. आनी तियात्रान पावलो ताजें श्रेय कोणाक दिता? तियात्रान हांव पावलो ते पयलीं विष्णूक लागून, आनी मागीर थंयच्यान स्पर्धेक आसलो हांव. आनी मागीर म्हाजे बरोबर स्पर्धेक कॉमेडियन डॉमिनिकाचो भाव कॉमेडियन लुईस बच्चन तो आसलो. हांगा सांताक्रूज की मेर्शेच्या हेका स्पर्धेक तियात्र. आनी तेंचो कोण तरी आर्टिस्ट परत आतां एक्सिडेंटानूच पावलो म्हणटा ते, तेंचो एक आर्टिस्ट बरो ना जालो. आनी तेणें म्हाका एक दीस फोन केलो, मातसो शिवोले तियात्र पळोवंक या, आमचो शो थंय आसा आनी तो रोल मागीर तुवें करपाक जाय, ल्हानसो रोल आसा. हांव गेलो शिवोले. पळय जाल्यार तो रोल मेजर आसलो आनी तेचेरूच तो तियात्र आसलो. आनी मागीर ते कॉमेडियन डॉमिनिकान म्हाका कसो घडयलो. 8 दिसांनी तेणें म्हाजे कडल्यान, म्हणजे लायफान हांव केन्ना चिंतूंक नासलें हांव इतले बेगीन एक रोल इतलो भायर जातलो म्हणून म्हाका तियात्रांतलो. हय,
सो लुईस बच्चन आनी कॉमेडियन डॉमनीक हांकां तेजें श्रेय वयता. मागीर म्हाका खूब जाण बरे बरे डायरेक्टर प्रोड्युसर मेळ्ळे. कॉमेडियन आगोस्तीन आसा, फादर नेवील आयज आमचे मदीं ना, बाकीचे खुबशे जाण आसात, तेंच्या तियात्रान हांवें केले. तियात्राच्यो स्क्रिप्टी आनी नाटकाच्यो स्क्रिप्टी हो मातसो वेगळो प्रश्न तुका विचारता हांव. एक्टिंग सोडून तियात्राची स्क्रिप्ट आनी नाटकाची स्क्रिप्ट, फक्त गोंयच्या नाटकाची स्क्रिप्ट आनी तियात्र हेच्या मदीं तुका कितें वेगळेपण जाणवता काय, डिफरन्स कितें दिसता? ना, तशें कांय ना. दरेक लेखकाचे आपापले स्क्रिप्ट तयार आसता. आदी हांव आयकता की आदी स्क्रिप्टी आसनातल्यो तयार करताले अशें म्हणून आयकता, पण हांवें काय पळोवंक ना. हांव गेला तेन्नासून स्क्रिप्ट वेवस्थीत आसता. तो डायलॉग, ते सेंटेन्स, तो लेखक जो आसा बसलेलो डायरेक्टर आसा तो सगळे वेवस्थीत करून घेता. आनी करंट विशय चड आसता अशें म्हाका दिसता. हय, तियात्रान म्हणजे खुबशे लोक म्हणजे आपल्या भाशणांनी उलयतात की गोंयांत जर कितें बरें वायट घडटा आनी जर तुका जाणा जावंक जाय जाल्यार तियात्र पळोवपाक, तियात्रान रिफ्लेक्शन. खुबश्या वेळार स्टोरी एखादी फॅमिलीची आसूं येता, पूण तेतूंची जी कातारां आसा ती कातारांनी गोंयचे सार्वजनीक प्रश्न येता. हय, सार्वजनीक प्रश्न येता. एखादें वायट कितें दिसता तेचेर बडी मारप जाता. एखादें समाजा खातीर कितें तरी वेगळें बरें करपाक जाय जाल्यार तें तशें एखादें कातार आसता. प्रदीप, तूं तियात्रान काम करता, नाटकान काम करता आनी फिल्मांनूय काम करता. हे सगळे स्टेजीचेर आसता किंवा पड्ड्याचेर आसता, पूण केन्ना केन्ना तूं रस्त्यारूय नाटक करतना, पथनाट्य करतना दिसता. हांवें पळयल्यार तूं पल्स पोलियोचे जागरणा खातीर, जागृती खातीर ते पथनाट्य करता, डेंग्यू लागून पथनाट्य करता. तर हे वेगळेपण आनी कशें तूं आत्मसात केलें? खूब वर्सां पासून हांव मलेरिया रिसर्च सेंटरान काम करतालो, पयलीं काम करतालो तेन्ना. मागीर एक दीस म्हाका ते हेल्थाच्या ऑफिसरान म्हाका फोन येयलो की अशें कितें तरी जाय रे बाबा, मलेरियाचे बद्दल जागृती, मलेरिया, डेंग्यू. मागीर हांवें म्हटलें ओके, बरयली स्क्रिप्ट. मागीर पल्स पोलियोक बरोवंक लायली म्हाका. पल्स पोलियोचेरूय बरयली. ती खूब एप्रिशिएट केली तेंच्यांनी केली आनी लोकांनी थंयसर खंयसर परफॉर्मन्स जाले थंयसरूय एप्रिशिएट केली. आनी एक नाटकाची खबर आसलेली आनी ल्हान बरोवप म्हणल्यार ते एक परफेक्ट बरोवप. हांवें कोविडाकूय तशी स्क्रिप्ट बरयली. कोविडाकूय बरयली. कोविडाच्या वेळार तुवें तशेंच पथनाट्याचेर बरयली. तुका एकूण आयच्या गोंय बद्दल कितें दिसता? गोंय योग्य मार्गार चल्ला, बिगडला, बरें चल्ला, अशें कितें दिसता? ना, हांव एज एन आर्टिस्ट, कलाकार म्हणून कलेच्या बाबतींत गोंय आजून खूब फुडें सरत आसा. आनीक आमची दरेक म्हणजे एक स्टँडर्ड वायज खूब बरें चल्लां. इवन नाटकाचें म्हणत जाल्यार, तियात्राचें म्हणत जाल्यार तियात्रूय आजून आतां खूब वयर येता. आनीक गोंयचें जर नदर मारली जाल्यार वेवसायीक रितीन, वेवस्थीत रितीन सेट जाल्लो म्हणटा तो तियात्र आसा. बरोबर. तिकेट काडून लोक येतात. प्रदीप, तुका हांव एक अष्टपैलू व्यक्तिमत्व म्हणून पळयता. आतां तुजी जायती व्यक्तिमत्व हांगा आमी पळयली. आजून एक तुजें व्यक्तिमत्व आसा, तूं पत्रकारूय म्हणून काम केल्लें आसा. हय, तेका विष्णू वागूच कारण. विष्णू वाग तरूण भारतान आसलो तेन्ना तेंच्यांनी रायबंदर एक वार्ताहर जाय म्हणून दिली एड, आनी हांवें बेश्टेच हांव करमळी करता म्हणून, आनी म्हाका रोखडीच पत्र येयलें तुमची नेमणूक करण्यात येत आहे. हांव तेन्ना अजाप, मागीर कशें बरोवपाचें तें हांवें बरोवन दिवपाक लागलो. मागीर गोमंतकाकूय काम केलें हांवें. मागीर प्रुडेंट न्यूजाक, प्रुडेंट जेन्ना स्थापन जालो सुरवात, तेन्ना सुरवातीचो रिपोर्टर हांव ओल्ड गोवा. आनी आतां तें हांवें काम बंद दवरूं ना. म्हणजे एखादी मुलाखत घेवप किंवा स्तंभलेखन करप किंवा गोंयचे कल्चर, कला, संस्कृती विशयी कितें आसा जाल्यार तें लेखनूय चालू अजून चालूच आसा तुजें. तें लेखन बिखन चालूच आसा. तें तशें हें ना. पण आतां एक कलाकार धरून, कलाकाराच्या भायर सुद्दां तुवें विचार करून आयच्या गोंयांत कितें जाय अशें दिसता तुका? कितें जावंक जाय अशें दिसता गोंयांत? कलेच्या क्षेत्रांत खूब बरें बरें जाता, ह्या बद्दल हांवूय समाधानी आसा. कलेच्या क्षेत्रांत खूब बरें जाता. भायर आनी कितें जावंक जाय? ताचे भायर एक आमकां जर म्हणजे फिल्माचे बाबतीन एक गायडन्स दिवपा खातीर एखादें इन्स्टिट्यूट जालें जाल्यार आमचे कडेन, म्हणजे जेन्ना हांवें फिल्मान रोल केलो जुही चावला बरोबर, जुही चावला, संजय सुरी, माय ब्रदर निखिल फिल्मांत, तेन्ना तिणें म्हाका प्रश्न केलो की आप कहाँ से हो? हांवें म्हणलें गोवा. आपकी हिंदी इतनी अच्छी है. हांवें म्हणलें मैडम मैं पढ़ता हूँ, वैसे ड्रामा में भी काम करता हूँ, तो आप बम्बई आ जाओ, आपको कुछ ना कुछ हो मिल सकता है. पण हांगच्यान तूं बॉम्बे वचून सेटल जाता म्हणल्यार टायम वयता. जर म्हणजे फिल्म टेलिव्हिजन इन्स्टिट्यूट आसा, तशें जर कितें तरी फिल्मा विशयी मार्गदर्शन जावपा सारकें जर कितें जर जालें जाल्यार ते एक आर्टिस्टांक
सोडून दी नवे आमच्या भुरग्यां खातीर खूब ही आदार खरी बरी सुचोवणी आसा कारण येदो व्हडलो इफ्फी फेस्टिवल आमी आमचे कडेन जाता. गोंयांत घेता आनी सगळे आणि- जगभरातले कलाकार तंत्रज्ञ येता आनी ते थंय डिस्कशनां बीन व्हडली जाता बरी पण ती जाता तात्पुरती जाता तितल्या पुरती एकाडेमीक जाता. लेवलाचेर सगळ्यांत चालू आसता तेची पूण ते- continuity पूण ते उरपाक वर्षभर चालू उरपाक जाय Definitely. ताका लागून एक फिल्म इन्स्टिट्यूट जावपाक जाय जावपाक. बरोबर आसा तर तुजो गोंयकारांक संदेश कितें संदेश दिवपा इतलो हांव व्हडलो जाला अशें म्हाका दिसना. ना पूण तरी सुद्दां एक मनान दिसता आतां एज एन आर्टिस्ट म्हणून म्हाका दिसता की आमी ज्या फिल्डान काम करतात आर्टिस्ट आसत तो एक शेतकार आसत तो एखादो फायन आर्टिस्ट आसत तो एखादो गावपी आसत वाजोवपी आसत आमी आमचें जें काम आमचे कडेन जी दिलां म्हाजी जी जबाबदारी म्हाका दिल्या ती जबाबदारी हांव वेवस्थीत रितीन कशी करतलो हेचे कडेन चड लक्ष दिवपाचें आनी तेन्ना तुमकां सक्सेस मेळटा आनी लोकूय तुमचेर हॅपी जाता आनी लोकूय तुमच्या मोगान पडटा. तर इश्टानो हे आशिल्ले गोंयचे नामनेचे कलाकार प्रदीप आनंद नायक तांकां आमी आयज हांगा आपयले आमच्या उतराक उलो दिवन ते हांगा आयले तांकां आमी आडवे तिडवे विचारलेल्या प्रश्नांक तांणी उतरां दिलीं आनी तांणी आमकां एक बरो संदेश दिलो तो म्हणजे कोणी जी आपल्याक जबाबदारी दिल्ली आसा ती जबाबदारी आपण योग्य प्रमाणे पार पडटलो आनी ती निभयतलो जाल्यार तातूंत तुका यश मेळटा आनी बाकीचे तुमकां दिता जबाबदारी तांकां यश मेळटा हो तांणी संदेश दिलो. प्रदीप बाब तुमकां देव बरें करूं. राजबाब तुकांय चड आनी चड देव बरें करूं. तेच भशेन दूरदर्शन केंद्रान म्हाका हांगा आपयलो म्हजे जे अनुभव आसात ते हांवें सांगले ते तुमकां आवडटले अशें हांव समजतां. तेच भशेन ह्या आमचे दूरदर्शनाचे राजन फडते आनी तांचे फूल टिमीक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकांय सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें.